येता मग सगळे सवले आज लास्ट का फाल्यां आयज आयज फाल्यां म्हणटा बरें. कशें कितें आसा सद्या तुमचें सगळें पूर्ण गोंयभर जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या निमतान भोवप जाता आणि आयज मुद्दम कोलवाळे मतदारसंघाचो हो एक भाग आणि सपना मापारी हाच्या प्रचाराच्या निमतान हांगा आयिल्लो आसा आणि हांगसरले सगळ्या लोकां कडेन अपील करपाक की फाल्यां 20 तारखेक कमळाचेर शिक्को मारून सपना मापारीक तुमी जिखून दियात म्हणून. सरकारान केल्ली अनेक कामां जी आसा ती कामां आसात, केंद्रांतल्यो येवजण्यो आसात आणि त्याच बरोबर नवीन म्हजें घर ही स्कीम आसा. ह्या सगळ्यांचें पर्कुलेशन सकयल स्तरा पर्यंत जाल्लें आसा आणि हें सरकार 24/7 हे जनतेचे सेवे खातीर आसा. बारीक समाजाच्या लोकांक जें कितें काल पर्यंत मेळूं नाशिल्लें कितें उरिल्लें तें ह्या भारतीय जनता गोव्हर्मेंटान सकयल स्तरा पर्यंत पावयलां आणि ताजोच भाग म्हणून हो इतलो प्रतिसाद लोकांचो आसा. त्या निमतान हे इलेक्शनाक आमी पूर्णपणे भोवमतान आमी जिखून येतलो. ओवरऑल दोशी वटेन दोन्ही वटेच्यान भाजपा आनी मोगूची युती आसा. दोन्ही वटेच्या ह्या युतीच्या हातूंत भितर उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा ह्या दोनी कडेन आमी पूर्ण भोवमतान आमचें जिल्हा पंचायतीचें सरकार स्थापन करतले. मातशें जालो खंय कशें कितें हें आसा तुमचें आयज आमी पळयता आयज डोर टू डोर आमचें कॅम्पेनींग चलता आनी सगळ्यातून आमकां इतलो बरो प्रतिसाद मेळटा. जेन्ना घरांत आमी वयता तेन्ना आमी सांगच्या पयलींच लोक आमकां म्हणटा जाणटी बीन ह्या सरकारानूच आमचें काम केल्लें आसा. ह्या सरकारान आमकां जें दिलां न्हू ह्या सरकारान भारतीय जनता पक्षानूच आमकां दिल्ल्या. खरें बरें दिसता आनी आमी अशें डोर टू डोर वयताना अशें आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो की आमी हे झेडपीचें इलेक्शन कोलवाळी जिखतली म्हणजे जिखतली कांय हितून फरक ना. भरपूर असो प्रतिसाद मेळ्ळो आहा कित्याक तर आमच्या भारतीय जनता पार्टीन जें काम केलां लोकां पर्यंत म्हणजे एक तर आमी केन्नाच ओगी बसनासली. आमची पार्टी जी आसा न्हू प्रत्येक म्हयनोभर आनी प्रत्येक 12 म्हयने तेंचें काम चालू आसता आनी त्या काम जेन्ना आमी आमच्या वोटरां कडेन व्हरता आमच्या जनते कडेन व्हरता त्या प्रमाणे आमकां भारतीय जनता पार्टीक हे सगळीं सिटां आमची मेळटली आनी आमचे कोलवाळे सीट हे मेळटले. हितून मातूय दुबाव ना. आमच्या भरमसाट अशे कार्यकर्त्यांच्या बळार आमच्या प्रदेश अध्यक्ष बाब दामू नाईक यांचे कार्य आनी आमचे आमदार आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कार्यान आमचो हो सीट जिखलो असो म्हणू शकता आमी आनी आमकां खुबसो असो प्रतिसाद मेळ्ळा की आमचो हो सीट जिखलो असो आमी आज जाहीरूय करूं शकता.